पळय ह्या चारूय फाटल्यांनी आमच्या शेतान जे उगतले आमी तेजे बी आहा, भाताचे बी. हे पळय रुजत घातला. तांकां आतां बारीक कोंब येतले, कोंब दिसता आसतले तुमकां. पळय धवे धवे येयला बारीक. ते फाल्यां म्हटल्यार बरें येतले. मागीर फाल्यां आमी आमचें शेत रोयतले. सो एक ऑन एन एवरेज लागता आमकां 4 बाटले तरी बी. तर जे बी तुमकां हांवें आत्तां दाखयले, जेका बारीक बारीक स्प्राउट्स येयले, ते आमी पयर घातलेले. पयर म्हणजे 3 days बॅक. ते पयलीं आमी एका व्हडल्या तोपान उदक भरून भिजत घातलेले आनी मागीर नॅक्स्ट डे आमी ते खाली करून ह्या फाटल्यांनी घातले इल्ले इल्ले करून. सो डेली इन द इवनिंग ते आमकां भिजोवचे पडटा बी, एवरी पाटलो वीथ फ्रेश वॉटर फ्रॉम द वेल. सो कालच्यान ऑर पयरच्यान आमी ते भिजयतात आनी रातचे सांजच्या टायमार भिजोवचे पडटा, कित्याक रातच्या टायमार तांकां ते सामके बारीक कोंब येतात आनी हो प्रोसेस रातचोच जाता चडसो. आनी हांवें एक्सपिरियन्स केला की जेन्ना हो प्रोसेस जाता तेन्ना ते जी सीड्स आसतात ती सामकी हीट जाता, गरम सामकी, भितर ऊब जावपाक जाय, ऊब. सो ती थोडे लोक साकान पॅक करून थेयतात, जावं थोडे कापेतीन पॅक करून थेयतात. आमी कितें केलां, फाटल्यान बी घातला, तेज्या वयर एक गवताचो लेयर आसा आनी तेज्या वयर साकाच्यो पोतयो धाकल्यान आमी, आनी तेज्या वयर सगळे चारूय फाटले मागीर आमी वांगडा एका कापेतीन धाकला. कित्याक बेश्टे एक्स्ट्रा पावसाचें उदक बी लावंक जायना, कित्याक एक एकदां ते पिड्ड्यार जाता चड उदक घातल्या कारणान. सो फाल्यां म्हटल्यार आयज सांजचें एकदां तांकां भिजोवपाक जाय. म्हाका दिसता आयज सकाळीं सुद्दां एकदां भिजयल्ले तांकां. सो सकाळ सान भिजयता, आयज सांजचे लास्ट ते भिजयतले आनी मागीर फाल्यां सकाळीं तांकां सामके बरे तरेन ते कोंब येतले, बारीक येतात ते स्प्राउट्स टायप. आनी फाल्यां सकाळीं आमचें शेत आमी ओंपतले. सो फाल्यांचो एपिसोड मातसो बरो आसतलो, इन्फॉर्मेटीव आसतलो. वादळ जाता दिसता, वादळ, वारो पळय डेंजर मारता आमकां. पावस सगळो जनेलांच्यान घरान येता, इतलो डेंजर वारो. तर हांव आयज पणजे वचपाक आसलो, ते तर उरले बिकॉज पावस सामको डेंजर लागतालो आनी ह्या पावसान म्हाका भायर सरप कशें दिसोंक ना. कित्याक वारो इतलो डेंजर म्हणजे डेंजर मारतालो. तुमकां कितें दाखयता कितें जालें तें पळयात तुमी. हें पळयात, आमची एक सगळ्यान व्हडली केळ थंयच्यान पडली सकयल मोडोन वाऱ्यान. आनी केळ तश्यो मोडटातूच वाऱ्यान, चडशे पावसानूच पडटात ते, ऑर आनीक खंयच्या सिजनान जर ती जमीन मोव आसा जाल्यार वाऱ्यान मागीर ते हुमटोन पडपाक शकता. आजून मेरेन तरी आमचे चडशे केळमे पावसानूच पडला. एकूच पडला केळमो, मेन तो पडलो. खंयच्यान पडलो तो तुमकां दाखयता राव, पळयात. आनी वार्शीक जेन्ना आमी शेत ओंपपाक वयता तेन्ना आमकां असोच पावस मेळटा. एक तर ओंपतना मेळटा, नाजाल्यार ओंपल्या उपरांत मागीर जो पावस पडटा अशें दिसता की कितें बी मारला पळय तें व्हांवून वयतलें. बट इन मेजॉरिटी ऑफ द केसीस थोडे जाग्या कडल्यान बी ते व्हांवून वयता. मागीर नॅक्स्ट डे आमी ते मारतात, मागीर थोडे उरला बीन जाल्यार, कित्याक नाजाल्यार शेत ते पॅचीस कशें जाता. इन सच सिनारियोज इट्स अ लॉस टू द फार्मर्स, मेनी ऑफ द फार्मर्स, बिकॉज सगळ्यां कडेन एक्स्ट्रा बी आसता अशें ना. आतां आमकांच पळयात तुमी, आमकां जे बी जाय आसले ते आमकां मेळोंक ना. बट वी गॉट सम अदर टायप ऑफ द सीड जे युजली ग्रो जाता इन अ डिले ऑफ 5 to 10 days or 15 days मे बी. सो जेन्ना शेत लुवपाक जे मशीन येतलें तेन्ना मागीर गडबड जाता. बट आमकां तशें व्हडलेशें टेंशन ना, कित्याक एवरी इयर आमचें शेत लास्ट लुवलें गेलें वता. सो ह्या वर्सा पळोवया केन्ना आमचें लुवपाचें जातलें तें.
तर अशा तरेन आमचो केळमो पडलेलो आसा. फूल आख्खो हुमटोन पडलेलो फातरी कडेन. व्होणो असो चड काय पडोंक ना. पप्पान ताका इल्लो इल्लो करून कापून दवरला. मागीर ती सगळे भायर उडोवंक जाय व्हरोन पानां. आतां सुकोवन काय तांकां उजो घालूं शकना बिकॉज पावस पडटा. तर आत्ता ऑफ रोडिंग करीत करीत शेतान पावला. जाळी लावपाक जाळी घेवन येयला, जिट्टाय हाडला, कातर हाडल्या, एथर घेवन येयला आयज शेतान. आतां वयता गेटी कडेन पप्पाक सोदता पयलीं खंय आहा तो. आजून कांय दिसना. पावस आत्तां पडटालो, थांबला. बेगीन लावया नेट गेटी आमचे. भरला जाळी बांदून जाल्लेली आसा. आतां चल्लो घरा. ही उरलेली जाळी ते एकाच गेटीक जाय आसली, दुसऱ्या गेटीची नेट सगळें सारकें आसा. तर या घरा आनी फुडलो कितें तो प्लॅन करया. तो वारो मारता जाणा हेवी पावस येता तो म्हाका दिसता सामको. आनी फुडें तुमकांय दाखोवया. थंयच्यान येता सामको दिसता. आतां इतलो वेळ ल्हारां दिसताली, आतां ल्हारां दिसना, म्हणजे पावस येता. लायव्ह लायव्ह पावस येता हो पळय. वयता वाऱ्या वांगडा रेनकोटान. पळय तरी फार जाला वाऱ्या बरोबर. त्या प्रॉपर्टीन कोणाच्या वचून पडला खंय. हेवी येयलो पळय. बारिश आ गई. ये देखो. इतलो वेळ सगळे दिसताले फुडें, आतां कांयच दिसना. पावस येयलो. पहिले आतां सगळें क्लियर जालें. पावस गेलो तसो. तरी बारीक पडटा पावस. बट दर्या लागीं रावन आमकां सगळें हें पळोवपाक मेळटा सुशेगाद. आनी दर्या लागीं रावप म्हणजे आनी एक डिसएडवांटेज म्हणूं शकता की सुनामी येयले जाल्यार पयलीं आमी वयतले. बट सुनामीचें उदक खंय मेरेन पावतलें देवाक खबर. बट असो ह्या प्रकारे आमकां पावस पळोवपाक मेळटा. असो कितें येता. बट बेस्ट फिलींग हें. हांवें सुद्दां भायर सरलो पावस पळयतलो म्हणून. हरशीं हांव हिलटॉपार वयता. म्हटल्यार आयज हांगासरल्यान पळोवया बसोंक तरी सुशेगाद मेळटलें. थंय मागीर हिलटॉपार डेंजर वारो मारता. हेज्याकून डेंजर. तर आयच्या एपिसोडा खातीर इतलेंच. आय होप तुमकां आवडलो आसतलो एपिसोड. फाल्यांचो एपिसोड इंट्रस्टींग आसतलो कित्याक फाल्यां आमी शेत वतले. सो लायक दीस व्हिडियो, कमेंट करा कितें तरी बरोसो आनी व्हिडियो शेअर करात. आनी मेन म्हटल्यार चॅनलाक सबस्क्रायब करात आनी इंस्टाग्रामार म्हाका फॉलो करा. सी यू ऑल इन द नेक्स्ट एपिसोड. बाय बाय. हांव परत येता परत.